माननीय नरेंद्र मोदीजींचे त्याचबरोबर आमचे माननीय अमित शहाजी, सुनील बन्सल, मागीर सुनील अधिकारी आणि बाकीचे सगळ्यांचे ही प्रचंड मेहनत आणि त्याचबरोबर तांणी ज्या तरेन केल्ली मांडावळ आसा, मॅनेजमेंट आसा, ताचें सगळें हें फळ आसा आणि भारतीय जनता पार्टीच्या विकासाचो जो रथ आसा आनी त्याच बरोबर चैत जें आसा तें आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. वेस्ट बेंगलात अनेक वर्सां ममता दिदीचे थंय मुख्यमंत्री म्हणून तिणें काम करतना जे एरोगन्सी आसतली, तेंचे घुसपेट आसतले, त्याच बरोबर यंग जनरेशनाक तांची जी आशिल्ली नाराजी, अपीजमेंट आसतले, हे सगळे जे विशय आसा ते सगळे विशय लोकांचे हातूंत भितर खतखत्ताले. आनी म्हणून भारतीय जनता पार्टी ज्या वेळाचेर पयले फावटी ते इलेक्शन लढली त्या वेळाचेर अवघे हाताच्या बोटाची म्युनिसिपालिटी आमदार थंय निवडून आयले. सतत प्रयत्न करून ही संख्या 77चेर फाटल्या वेळाचेर पाविल्ली आनी पण आतांच्या ह्या इलेक्शनाच्या निमतान ती जवळ जवळ 200च्या घरा कडेन लागीं येवपाक लागिल्ली आसा. आनी तें सगळें जे आसा तें डेफिनेटली आमचे चाणक्य अमितजी शाह आनी तेंचे प्रचाराचे झंझावात केल्लो माननीय नरेंद्र मोदीजी आसतले आनी थंय आशिल्ले असंख्य कार्यकर्ते, ते कार्यकर्त्यांचे हे सगळे बळाचेर आसा. वेस्ट बेंगलान आमच्या कार्यकर्त्यांनी जें पळय कितें तें सोंसलां तें खरें म्हटल्यार शब्दान व्यक्त करपाक येना. अनेक कार्यकर्त्यांच्या घरांचेर ती होळी गेल्ली आसा. थंय जे चलताले तांकां मारप, तांकां मोडून घालप, रेप करप, अशे अनेक नानाविध हे सगळे तुमच्या लोकांनी टीएमसीच्या कार्यकर्त्यांनी दडपशाही केल्ली. त्या दडपशाहीचो हो अंत आसा. आनी म्हणून खरें म्हाका उतरां येना भावना म्हणजे आमी जेन्ना दिल्ली वतात, बैठकींनी वतात तेन्ना आमी आयकताले कशे कशे घरां वाड्याचे उजो घालप, कशे ते येताले आनी म्हणजे धांवत 20-25 ते लुकी मारिल्ले ते लोक येताले आनी ते तांकां घरांतल्यान बायलांक ओडून भायर काडप. ते किस्से जेन्ना आमचे हांगसरले सुद्दां जेन्ना पयलींचे आमचे सतीश धवन हांगा येवन केन्ना आमकां जेन्ना थंयचे कथन करताले न्ही, आंगार कांटो येतालो की आमच्या ह्या भारतान भितर एक अशें राज्य आसा आनी त्या राज्याचें प्रतिनिधित्व एक महिला करता आनी इतलें आसतना सुद्दां थंय जे पळय जे अत्याचार आनी जे पळय जाल्यात ते सगळे गोश्टी सगळे जनतेन अख्खे हातूंत पळयले. आतां जाता ते शिक्षीत हातूंत भितर समाजान भितर सुद्दां जे भुरगे एक्सक्लुझिव्हली सामके उलयताले आमचें डेव्हलपमेंट, एम्प्लॉयमेंट, हांगसर नवीन येवपाची इंडस्ट्री आनी त्याच बरोबर ज्या तरेन अपीजमेंट करून अख्खो वेस्ट बेंगॉल आसा तो म्हणजे जसो जणू दुसरो बांगलादेश आनी हें करपाचो प्रयत्न आशिल्लो, तो प्रयत्नाचो हो खरें म्हटल्यार जो वायट प्रवृत्ती आसलो ताचो नाश आसा हो. आनी मुद्दामून ज्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी हें काम केलां, आयज खरेंच बरो दीस आसा. वेस्ट बेंगॉलाचे निमतान त्या भुमीचेर जशें आतां आमी आयकलां पंडीत श्यामा प्रसाद मुखर्जीची जी भुमी, त्या भुमीचेर तांची आयडियोलॉजी, तांचे विचारधारा ते घेवन ते जगले. त्या पंडीत श्यामा प्रसाद मुखर्जीच्या पदस्पर्शान आनी जन्मान पावन जाले त्या भुमीन भितर कमळ त्या फुल्लें आनी तें सुद्दां पूर्ण बहुमतान आसा. त्या खातीर परत एकदां ह्या सगळ्यांचे अभिनंदन आनी तांच्या हातूंतल्या नेतृत्वान भितर माननीय नरेंद्र मोदीच्या विकासाची गंगा वेस्ट बेंगॉलानी भितर जातली आनी मोठ्या प्रमाणान थंयचो नवीन रोजगार आसतलो, थंयचें हें सगळें इन्फिल्ट्रेशन आसतलें, कितें घुसपेट आसतली ती बंद जातली. त्याच बरोबर तें उतर दिल्लें आसा माननीय अमितजी शाह, तें सुद्दां सगळें फळाफूल जावन एक वेस्ट बेंगॉल जो जातून भितर इतले महान प्रभुती विभूती जन्माक आयली, इतली व्यक्तिमत्व जन्माक आयली, जांचे उपन्यास बरोवपी कादंबरीकार आसतले, मागीर ज्येश्ठ श्रेश्ठ साहित्यीक आसतले, त्याच बरोबर थंय स्वातंत्र्य सैनीक आसतले, ते धगधगतें एक अग्निकुंड तें तातूंत भितर काली मातेचो आशिर्वाद आनी
दुर्गा मातेचा आशिर्वादान आयज हेजें व्हडलें यश आमकां मेळिल्लें आसा. आसामाकूय रिपीट जालें तेन्ना. आसामाक कारण भारतीय जनता पार्टीचे हातूंत भितर आसाम सुद्दां रिपीट जातलें हें सगळ्यांकच खबर आशिल्लें. ज्या तरेन हेमंत तातूंत ज्या शर्मा हातूंत भितर काम करपाचें केलें, लोकां मदीं वचप, सामान्य लोक थंय वचप आनी सामान्य लोकां भितर थंयचे लोकां भितर आपल्या प्रतिनिधित्वाचे भितर एक आपण तुमचे भितरलो हेमंत साहेबान केलें आसा आनी आमची तेजें जालें. डेफिनेटली नरेंद्र मोदीजींचे आनी भारतीय जनता पार्टीचो जो विकासाचो दर आसा सगळे जगार भितर खंय तरी मंदी आसलेलो सुद्दां भारतान भितर ज्या तरेन वेवस्थीतपणे सगळी परिस्थिती हाताळपाक हें आसा तातूंत भितर हें सगळें यश आसा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.